विसाची बैठ शुरू करता ना शुरुआत एक गायन गविया ये पेज फोर ये Bapacer, ani putacer, ani povitra atmeacer navi. Amen. Amcea Jesu Christa ci curpa, devato mug, ani povitra atmeacer ecur, tumce soveasu. Tumce soveasu. Sorvesporan dile, sorvesporan kadunvele, sorvesporace nau, vod sau. Pritica bava boinino, rotsnar deva bapan, आपल्या उदारपणान रेजिनाल्ड आमच्या बाबाक या संसारांत जिविताचे देणे फावो केले. ताणें तें 70 वर्सां राखले, सांबाळले, वाडयले आनी वेळ पावतोच
देवाच्या मना योसोने पोरमणे आपल्याशी पोरतून आपोवन वेले. आवचीत यामच्या बाबाक आमचे मोदलो देवान काडून वेलो देखून आमकां भोव दुख भोगता. कित्याक तर ताच्या मोरणा वोरवीं आमच्या वाड्यांत आनी गांवांत आपल्याकूच पाट करून दुसऱ्याच्या आकांता गोरसांक पावपी उदार काळजाचो मनीस वाड्यांत गांवांत कसलेय फुंगसांव सुवाळो आसल्यार मागणें लादायनी गावून बावाट जागोवपी भोक्तिवंत मनीस येता वेतोल्यांक फोकाणांनी जाप करून संबोन वाडोवपी इश्ट कुटुंबांत आपले गोरकानीक एक मोगाल गोरकार शिस्तीन जबाबदारेन बावाटान आनी मिनोतीन आपल्या भुरग्यांक वाडोवपी एक बापूय उणो जालो. रेजिनाल्द आमच्या बाबा वरवीं देवाचीं जायतीं बरेपणां आमी अणभवलीं. ताचे पासत देवाक आर्गां दिवुया. आनी आयज हो आमचो निमाणो आदेस रियालाक करून ताका देवा आदीन करताना काकलुत्सार देवान ताच्यो सगल्यो असोक्तायो भोगसून ताच्या बऱ्या वावराचो फोळ कसो सोर्गीचें सूख ताका फावो करूंक मागुया. तशेंच दुखान सुस्कारतल्या ताच्या कुटुंबाक आनी गोरच्यांक जेजूची बुजवण आनी शांती आनी आमा सोमेस्तांनी ह्या संवसारांत एक बरें जिवी जिवंक आमकां देवाची कृपा ह्या मिसा बलिदानान कोतकोत्यान मागुया. प्रितीच्या बाबा भयणीनो, जायतींच उतरां ती हांवें हांगा बरयल्यान ती ब्रिसिलान आपल्या सुरवातेच्या उतरान सांगली. थोरी आसतना कांय उतरां हांव पोरत्यान चड न्हय, कांय उतरां पोरत्यान म्हणोंक सोदतां. जर्मन भाशेन एक म्हणणी आसा, वोफॉन दस हेर्च फॉल इज दाफॉन लॉयफ ते मोंड. म्हणगे खारसान कितें आसा तितलेंच थोंडार येयल्या शिवार रावना. आज काळजान जायतींच पावणां आसात, जायतींच चिंतनां आसात, सोगलींच सांगोंक जावचें ना. प्रितीच्या बाबा भयणींनो, आमचें जिवीत एक यात्रा जावन आसा आनी हे यात्रेंत आमी जेजूचो सांगात घेवन आमची वाट चलतां. आनीक तेन्ना की आमच्यान म्हणोंक जाता, खात्रेन म्हणोंक जाता की आमची यात्रा चुफळ जाल्या. आमच्या बाबान म्हज्या पापान सदांच जेजूच्या पावलांनी चलपाचो प्रयत्न केलो. ताचो एक मुखेल गूण म्हणल्यार तो एक हास्त्या तोंडाचो मनीस आनीक दुसऱ्यांकूय उमेदीन दवरपी. आनीक तशेच भाशेन एक बरो घोरकार म्हज्या मामांक आनीक एक बरो बापूय म्हाका जावन आसलो. एक खोश्टी मनीस आनीक तसोच दुसऱ्यांक पावपी हें सगलें म्हणलां. हे ताच्या बऱ्या जिविताच्या देण्या खातीर आयज आमी देवाक आर्गां दिवं, आर्गां आनीक दिनवास दिवया. आनी दिवंक आमी एकठांय जाल्या. हे पवित्र रितीन फावो ते पोरी वांटो घेवचे खातीर आमचें पाथोक वळखून घेवया आनी सगलीं बरोबर म्हणुया. हांव देवाक आनी तुमकां बाबा भयणो म्हजो गुण्यांव सरून सांगता. मनांत चिंतून तोंडा विचारून वायट करून आनी बरे सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बरो अपराध. सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थन मागता. सोरफो वेदार देव आमची काकलूट करूंक आनी आमची पातकां बुकसून आमकां सस्नाच्या जिविताक पावूंक. आमेन.
Pratuia. Pomogal Bapa, tu e maha dilia, aui Bapa e pasot, hauntuka argandita. Moja onthor lalia, Bapa e tso, mogan animanan ugras kurun, taci patkam bogus, anik sasnacha, uzvaracha, santosan, taka noviana, polung maha, nirmimon visvasan ami tuje lagi magtau amcha sumya tuja puta jesu krista vurvi to khoro deu tuje sove pavitra atmya cha ek ponan jieta en rajvo choloitae sasna cha sasna amen Bagion Paulon Romkarang Borilole Chiti Vele Vatsop Bava Boinino Amka Sogliang Povits Nanacha Sumoyar Jesu Christan Bodon Kardliat Munke Tacha Mornan Bodoiliat Hentumi Noklot Muntoz Povits Nana Vorbi Tacha Vangada Amka Fondan Pulli Tacha Vangada Ami Morun Gelang Kitya Pasot जसो बापाचे मोहिमेन क्रिस्ता मननातलो नव्यान जीवन केलो तशेंच आमचे जीवित सारके नवे जावचा जेजू आनी आमी मरणांत एक जाल्यां जाल्यार पुनर्जीवन पणांतूय तो आनी आमी एक जातल्यां हे पातकी कुडीचो भोस्म करचे खातीर आमी पातकाचे गुलामपणांतली आमकां सुटका मेळच्या खातीर आमचे आदले पोरने सोयम कुर्सार मारला हे आमी बोरें समजून घेवंक जाय कोण एकलो मरता तेन्ना तो पातकांतलो सुटलो पूण जेजू बरोबर आमी मेल्यां जाल्यार ताचे बरोबर आमी नव्यान जिवन जातल्यां म्हूण आमी सत मानता कित्याक जेजू मरणांतलो पुनर्जीवन पूण जालो म्हणटोच तो आनीक कोदींच मरचो ना म्हूण आमी जाणाव मरणाक ताचेर आनी कसलीच पदवी ना देवाचें उतर हें आतांच आयकललेल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब गावून जातलो हे पुरी देवाक म्हज्या जिवाच्या आत्मो म्हजो तानेला गावूया जोशे मेरू तानेता उदकाक वावंत्या जोरिंतल्या तुका देवा मोगाच्या आत्म म्हजो अंतरेक्ता गावूया देवा म्हज्या जिवाच्या म्हजो आत्मो तानेला ताचे मुखार वेतलो ताचें दर्शन घेतलो गावूया तुजो उजवाड म्हजेर घाल तूं विश्वासी म्हूण कळय तुज्या उर्जीत दोंगराची दोयेन म्हाका वाट दाखय गावूया देवाचे वेदी मुखार विश्वास दवरून हांव वेतां म्हाका संतोश दितल्या देवाशीन सोडून वेतां गावूया देवा म्हज्या जिवाच्या
उद्गार उद्गार गायन गाऊया बी ए 13 आणि 14 वचलो गायतेलो बी ए 13 आणि 14 वचलो Surbispo tumcei sovei asum Tumcei sovei asum Zuvava pormoni Jesu Christa cei șub vortoman Uima tu casomia Jesu ne martac mulle Marta ne Jesu mulle Saiba tu angaso raslo zaliar Mozo bau morco naslo आनी अजून पुरयान तूं देवा लागीं मागशी तितलें देव तुका दितलो म्हूण हांव जाणो जेजून तिका म्हणलें तुजो बाव नव्यान जिवो जातलो मार्तान ताका परत म्हणलें तो निमाण्या दिसाक पुनर्जिवनपणाच्या सुमयार नव्यान जिवन जातलो म्हूण हांव जाणो जेजून तिका प्रतिपार केलो पुनर्जिवनपण आनी जिवेत हांवूच जो कोण म्हजेर विस्वास दवरता तो मेलो जाल्यार जिवो आसतलो आनी जो कोण जिवो आसा आनी म्हजेर विस्वास दवरता तो सासनाक मोरचो ना हें तूं सोत मानताय तिणें ताका म्हणलें होय सायबा संवसारांत येवचो आसलो तो अभिशेक देवाचो पूत तो तूंच म्हूण हांव सोत मानता जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्तो माने वाकाली तुका क्रिस्त मुगाच्या भाव भयणांनो आमचे जिवीत जावन आसा एक यात्रा ह्या संवसारांत आनी जेन्ना आमी जल्मांत येतांव तेन्ना ही यात्रा आमी सुरू करतांव आनी ही यात्रा आमी चलता आसतना जायतें कितें आमच्या जिवितांत येता सूख दूख वयर सकल बरें वायट आनीक आखरेक मरण आनीक मोरना उदेशी मोचे बाबणो ही यात्रा आमची संवसारी यात्री यात्रा सोंपता आनीक परत आमी आमच्या रोसनारा सोवें वेतांव रेजिनाल्ड आमचो भाव ताका मोगान रेजी म्हणटाले ना तो रियाल म्हणटाले हे आमच्या भावान आपली ही संवसारी यात्रा सुमार 70 आनीक एक वर्स आदीं सुरू केली आनीक 9 तारखेर ह्या म्हयन्याच्या यात्रा ताणी सोंपयली आनी परत तो देवा सोरशी गेलो आपल्या रोसनारा सोरशी तो गेलो मोगाच्या बाबण्यान आयज आमी ताका आमचो निमणो आदेश करूंक हांगासर एकठांय जाल्यां आनी हो निमणो आदेश आमी करता आसतना ताच्या जिविताचो आयज हांव मोगान उगडास करूंक सोदतां दुबावरेत तो आपले घोरकानेक एक बरो घोरकार आपल्या भुरग्यांक एक बरो बापूय
जावंक तो वावुरलो जरी तर आमी तांच्या भुरग्यां लागीं विचारत जाल्यार ताच्या बापाय उदेशी की तो स्ट्रिक्ट आसलो काय म्हणून दुबाव रिती म्हणटली वय आमचो बापूय स्ट्रिक्ट आसलो आनीक मोगान ताणें भुरग्यांक वाडयली स्ट्रिक्टूच न्हय पूण बरी देख ताणें आपल्या भुरग्यांक दिल्ली सिश्टीन ताणें तांकां वाडयल्ली आनी हाकाच लागून ताचो एक पूत ओचपन यादनीक जावंक पावलो ताच्या भुरग्यांच्या जिवितांत जिवीत आमी पळयत जाल्यार आमकां दिसून येतलें मोगाचे बापण कशे भाशेन ताणें आपल्या भुरग्यांचो परामस केल्लो मोगान ताणें तांकां वाडयल्ली म्हजी वळख ताची वळख म्हाका 1996 ह्या वर्साक जाल्ली जेन्ना हांव ल्हान भुरगो आसलो आनीक आमची SBD सेमिनारींत हांव शिकतालो बरो व्हड उमेदीन हांस्या तोंडान फोकणां करून आमच्या सेमिनारींत तो येतालो आमच्या भुरग्यांक आमकां एके भशेन एनकरेज करतालो मुखार वचूंक सदांच तुमी पाद्री जाल्ले म्हाका जाय हीं ताची उतरां आसलीं मोगाचे भाव भयणांनो गाल्फांत बोटीन काम करून कोस्ट त्रास काडून घाम भरवून ताणें आपलें कुटूंब वयर काडलें मोगान ताणें वयर काडलें रिटायर जावं पासुनूय घरांत बसून रावूंक ना खंयसर तूं ताका मेळत जाल्यार ताचीं बॉल्सां सदांच मोटीं आसतालीं कितें आसतलें काय बॉल्सांत स्क्रू ड्रायवर टॅस्टर स्क्रूज कामाच्यो वस्तू खंयच्या वेळार तूं ताका मेळ ताची बॉल्सां सदांच मोटीं आसतालीं आनी म्हाका आनी ताका केन्नाच पळो नासलें एकामेकाची सदांच फोकणां आमी करताले कोणें कितें म्हणून हांव तर थंयसर आसा तो म्हणटालो कोण वचो इल्ले हाडा आहा तो म्हजेरूच कितें म्हणलें जाल्यार इतलें की बावट की अशें जालें मिलोश्का म्हाका म्हणूंक लागलें तूं मुगे पापा कित्याक सोताय रे मोगाचे बाबण सदांच हांस्या तोंडान फोकणां करून ताणें आपलें जिवीत सारलें सिग्नेचर उतर एक ताचें आसलें जशें बरें हांव म्हणटा सिग्नेचर मूव सिग्नेचर टॅग लायन एक सिग्नेचर उतर तें म्हणल्यार फोटोलो आं फोटोलो आं हें उतर खरेंच तो फोडटो लोकांचे फोडटालो काय ना हें उतर ताच्या तोंडाकूच आसलें फोटोलो आं पूण मोगाचे बाबण भितरल्यान भितर तो मोवाळ काळजाचो मनीस आसलो पाद्री जावन जेन्ना हांव SBD सेमिनारींत वोकेशन प्रोमोटर कसो आयलो तेन्ना विचारतलो कितले भुरगे येवचे आसात सेमिनारींत कितले जाणांचें एडमिशन जालां कितले भुरगे ह्या वर्साक आसतले सेमिनारींत येवन भुरग्यांची खबर घेतालो काळजी तो घेतालो फाटल्या दिसांनी तो दुयेंत आसलो एटॅक ताका आयलो आनी जायते दीस हांवें ताका पळोवंक ना एक दीस सेमिनारींत आयलो आनी हांवें ताचे लागीं विचारलें आजून आहा रे तूं ताणें म्हाका म्हणलें ओय विजा येयना शिमत्री देराको वचून परत येयला आदींच कालच कोण म्हाका सांगतालो फेस्ताच्या दिसाकूय तो मेवलो ताका आनीक ताणें ताचे लागीं विचारलें अंकल केसो आहा तूं आगो बाये शिमत्री देराको वचून परत येयला म्हजे बाबणो दाखोवन दिता की तो तयार आसलो मोरनाक जेजू सोरशी वचूंक तयारी ताणें केली भायलीच न्हय भितरली तयारी केदेच वेळार देवान म्हाका आपयलो जाल्यार हांव वचूंक तयार आसा म्हणटालो देव म्हाका विजा धाडीच ना हांव तयार आसा तयार तो आसलो बरी तयारी ताणें केल्ली एक बरो चाकोर कसो मोगाचे बाबणो ताणें तयारी केल्ली आपल्या दोनयांक मेळोंक PPC मेंबर कसो तो वावुरलो आनीक बरे भाशेन जबाबदारेन आनीक मोगान मोगाचे बाबणो आपली जबाबदारी ताणें केली PPC मेंबर कसो आमच्या वाड्याचो बरे भाशेन ताणें आपली जबाबदारी केली आयज हो बरो चाकोर परत आपल्या दोनयासोरशी गेलो मोगाचे बाबणो ताणें आपल्या खातीर मागूंक जायना ताका आमच्या मागण्याची गरज आसा दुबावरेत हे देव मंदिरांत येवन जायते पावटी ताणें गोळेक दुसऱ्या पासत मागलां आसतलें आपल्या खातीरूय ताणें मागलोलें आसतलें पूण ताच्यान आयज आपल्या खातीर मागूंक जायना
ताका आमच्या मागण्याची गरज असा. मागूया देवा लागीन ताका कसले पातोक असल्यार देवान ताका बुकसून ताका सुर्गीचो राज फावो केल्यार पुरो म्हणून. म्हजे बाबणो ताच्या मरणा उदेशी हो आमकां एक सोयेक आमच्या जिविताचेर आमी नदर मारून पळोवंक कशे भाशेन आमी आमचें जिवीत जियेता काय, ही संवसारी यात्रा जी आमी चलता ती कशे भाशेन चलता काय, म्हाका जाय तशी काय म्हजें जिवीत देवाक मानता ते भाशेन हांव चलयता काय. जाय ते फावटी म्हजे म्हणू ह्या संवसारांत आमी जियेतना अशे भशेन जियेता की आमी हांगासर सदांकाळ रावूंक आयलोले भाशेन आमी जियेता. म्हजे बाबणो एक दीस आमी हो संवसार सोडून परत आमच्या रोजणारा सवे आमी वचूंक जाय. आनी ताका लागून जिवीत आमी जियेतना ह्या संवसारांत कितलीं वर्सां आमी जियेता तें गरजेचें न्हय मोगाचे बाबणो, पूण देवान दिलीं हीं वर्सां कशे भाशेन आमी जियेता तें चड गरजेचें. आयज ताच्या मरणा उद्देशी आमी दुखेसले ताच्या पासत मागता आसतना ताच्या घरच्यां पासत मागूया, ताच्या घोरकांनी पासत आनी भुरग्यां पासत की ह्या वेळार हे दुखाच्या वेळार कोसाच्या वेळार देवूच तांची बुजवण जावं आनी देवूच तांच्या सांगाताक आसूं. आमेन. उभी रावूया. कोवीद सभेच्या फुडाऱ्यांनी संवसारा वरवीं पिडे शिडेन कश्टवतल्या पोजेक धीर गटाय दिवंक तांकां देवाचें बळ मागुया. संपून गेल्ल्या रेजिनाल्ड आमच्या बावाक जेजू वरवीं बासायल्लें पुनो जिवणपण आनी सासणाचें जिवीत फावो कर म्हूण देवा लागीं मागुया. रेजिनाल्डाच्या गोरकानीक एलेक्झँड्रिनाक फादर ऑसबर्न ट्रेवर मिलोश्का ह्या रेजिनाल्डाच्या भुरग्यांक आनी सगळ्या गोरच्यांक हें दूख क्रिस्ती मोनान घेवंक तांकां जेजूची बुजवण आनी शांती देवा लागीं मागुया. सोमेस्तांनी क्रिस्ती बावार्थ्यांक सोंपता तसलें एक बरें जिवीत जिवंक आनी ह्या वरवीं स्नासनाच्या जिविताक आमी सदांच तयार रावंक देवा लागीं मागुया. बोसोरगींच्या बापा, आमची मागणी आयकून घे. हे आमी मागता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. दानां तयारीचे वेळार गायन गवया C43 page 46.
मोचे बाबा भयणीनो मोचे आनी तुमचे बलिदान सर्व पदवीदार देव बापाक मानता तसले जाव म्हण मागत आपल्या मनाक भोव दयाल बापा मजा मोगाळ बापायक मजा मोगाळ बापा पासत तुका आमी भेटयताव तो योद्न मानून घे जिव्यांच्या देसांत ताका सासना दादोशी खोर आनीक म्हाकाय ताचे सांगातीक तुज्या भाग्यवंतांच्या सुखांत वांटो दी हो उपकार आमी मागतांव तुज्या पुता जेजूचे नावी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं आमची खालसां उबारुया सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासूया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवीदारा आनीक सासनाच्या देवा सोर्व काळी आनीक सोर्व थांय जेजू ख्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो तसोच संसाराचें थारण मनशा कुळाचें जिवीत मेलेल्यांचें पुनर्जिवनपण ताचे उद्देशी देवदूत तुका पोरणीपाट कोत्तात आनीक तुजे मुखार सासनाच्या सासनाक संतोसतात. तांचे सांगाती आमचे थाळे मेळून निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायतांव. खरोच तूं पवित्र तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागतांव. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कूड आनीक रगत आपलेच कोशेन कोस्ट मरोन सोंसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनीक म्हणलें हो तुमी समेस्त घेयात आनीक खायात ही म्हजी खूड तुमचे पासत समोर तुमची. तेच पोरी जेवण जातोच थाणे खाल्स घेतली तुका नव्यान दिन वासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनीक म्हणलें तुमी समेस्त घेयात आनीक हांतलें पियेयात ही म्हज्या रगताची खाल्स नव्यांक आनीक सासनीक कराराचें हें रगत पातखांचें बोगसणें मेळछाक तुमचे पासत आनीक समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक कुरात.
वार्ताचो गूट पोरगोतुया जेसू मे बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची खास तुका समोरपिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूं आमकां फावो खेळायन देखून आमी तुका दिनवास दिता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा समेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसिस्क आमच्या भाग्यवंत बापा फिलिपनेरी आमच्या गवणी बापान आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय सर्वेस्परा तुज्या म्हज्या बापायची रेजिनाल्द आंतोनियो दे मेलो हाची खाकलूट खोर ताका ह्या संवसारांतलो तुवें आपून वेलोय जसो पवित्र स्नाना वरवीं जेजू बरोबर तो मेलो तसोच ताचे बरोबर तो पुनर्जीवन जावं पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान ती आमच्या भाव भयणीची खाकलूट कर तांकां तुजे इश्टागुदीन मेल्ल्या समेस्तान तुजे पोरचडीत मुखाम मोड पडूंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता अशें आंकवार मरिये देवाचे माये सांगाती तिचे पोती भाग्यूं तुजे भाग्यूं तूं धर्म दिता आनी सर्व खाटी तुका मानवल्यात ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी तांचे सांगाताक तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्त तुज्या पुता वरवीं या जेजू उर्वीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सर्व द्वेदार बापा सर्व दोन आनी वैभो तुका सासनाच्या सासना आमच्या सोरवंडाराची यादना यादन्या मनान दवरून ताण्यांच शिकयल्लें प्रातन धीर घेवन आतां आमी म्हणुया आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गा जाता तशी संवसारान जावं आमचो दिसपटो क्रायस्त आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यां बोक्षिता तशी आमची पातकां मोगोस आनी आमकां सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सोर्गींच्या सुखाक आनीक आमच्या सोरवणारा जेजू क्रिस्ता येण्यांक आमी बोरवांच्यान ओत्रेकतां तर आमकां तुजे उदार खाकलोटीन सोर्व पातकांतली सुटोय आनी सोर्व आकांतांतली वाठाय सोमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म दूतांक म्हणलें आनी आयज तूं आमकां म्हणटाय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सुभेच्छा भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनीक तुजे खोशे प्रमाणे तिका शांती दी आनीक तूंच तिका एकवटान सांबाळ जोची येताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासना सोम्याची शांती सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सोबे आसूं एकामेकाक शांती दियात Oh.
देवाचे शिरे संसाराचे पाप काटले आमची काकूट कर देवाचे शिरे संसाराचे पाप काटले आमची काकूट कर देवाचे शिरे संसाराचे पाप काटले आमका शांती दे. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप खाट्टा ती शेळेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सोगली आमी सुभागी. जेसूक आमच्या काळजांत घेताना गायन गवया D4 page 49 D4 Ashita, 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 Ashita.
Pratunya. Pritivont papa, moja papa, moja bapaik, thacha akhya jivitant anik bukhurun mornacha velar tuja mogan tuve vengoi loy dekun thuka ami khalzan than din vas detaun. Ami ata ketilya surgincha sakra sanskara purvi taka sasnacha uzvarant anenk shanti bhagi khor thache sangati amcha akya kutumbak tuje moimen tadoshi khor mon ami sasnak tuzo anenk sasnak tuzo mog वाखाणोंक भावोय म्हण आमी मागता तुझ्या पुता जेजूचे नावी आमेन आमेन बसूया ऑन बिहाफ ऑफ माय फॅमिली आय थँक यू ऑल फॉर कमिंग as we lay our papa to rest. Today we have lost a person who not only infused music in us, his children, but was instrumental to the whole village for Ladin. He was our papa, my first love, our dancing and singing teacher, besides every other thing that is said and not expressed. Your condolences and prayers have helped us throughout this difficult time and request your continuous prayers. It brings us comfort to see so many faces from all across today. Your presence shows the impact Papa has created throughout his life. The jokes he delivered which were funny and not so funny at times. His unending generosity and his ever smiling face. We all know certainly he did not take aging quite well. Hence, would also like to take this opportunity to apologize on his behalf. Might he have unintentionally or intentionally hurt anyone in any way. हाँ वो एर पावत्री SMS करता लो, he used to say. The SMS was almost immediate as I saw people rushing to see him in these 4 days. And it is quite evident now that I see people here gathered and the love and the heaven that he has created while he lived in. I believe, along with all others, that without a doubt, God has taken him with arms open wide. His mission accomplished. Let us only treasure good memories he has left behind. Thank you all for coming. प्रितीच्या बाबा भयणींनो म्हज्या बापाक म्हयन्याचें मीस आसतलें सप्टेंबराच्या 2 तारखेर 8:15 उबी रावया मेल्ले कुडीक मातीक लावचो कायदो बाबार्थ्यांचे चाली पोरमणे पाळटना दोनिया देवाक विश्वासान प्रार्थुया
ही आमच्या बाबाची आम्ही मातीक लायता ती विनाशी कूड सर्वेस्पोर भक्तांच्या वर्गांत पुनर्जिवंतपणान ओ विनाशी करूं आनी ताचो आत्मो भाग्यवंतांच्या जमयांत मेळूं अशें मरणाच्या झाडांतलो आनी पातकाच्या फासांतलो सुटून बापा लागीं राजी जावन बोऱ्या गवण्याच्या खांदार सासणीक रायाच्या परिवारान निरंतरी वैभव आनी भाग्यवंताचो सांगात ताका फावो जावं सासणाचो विसो सर्वेस्परा ताका लाभोय बो दयाळ बापा आमच्या भावाचो आत्मा आम्ही तुज्या आदीन करता जेजू ताणें मेल्ल्या सगळ्यां बरोबर निमण्या दिसा जेजू सांगता पुनर्जिवन तो जातलो म्हूण तीर बरवशार आसा सर्वेस्परा आमचें प्रार्थन तूं काकुतीन मानून घे तुज्या चाकराक स्वर्गीचीं दारां उगड आनी आमी ह्या संवसारांत अजून आसा ती बावार्थ्याच्या उतरांनी एकामेकाक बुजवण दी शिकोर अशें जेजू सभे पावून तुज्या सांगाताक आनी आमच्या बाबा बरोबर आमी सोगलीं सदां काल जिवू क्रिस्त आमच्या सुमिया वरवीं आमेन देव तुका वैकुटान घेवन व्हरू तुज्या येण्या वेली रोग साक्षी तुका स्वागत करू आनी स्वर्गीच्या जेरुजाल्याच्या शारान व्हरून पावू
Mogacha Baba Benindo, original Amcha Baba, Yajivatlo, Apnashis, Sorshi Devan Apoilo, Dekun, Matichi, Kelita Chipur, Ami, Matik Laitown, Pun Melantlo, Putum, Juanzalo Jesu, Amchi, Vinashi Kur, Aplekudi Sarki, O Vinashi Kortolo Dekun, आमच्या बावाक सोम्याचे आदीन करूया. सोमी आपले शांतीन ताका व्यंगवूं आनी निमाणे दिसा ताची कूड पुनर्जिवंत करू. आमच्या बावा पासत
आमच्या सोमिया जीव क्रिस्ता लागीं आमी प्रार्थ पिया ताणें म्हणलें हांव पुनोत्पण आनीक जिवीत म्हाका स्वत मानता तो मरोय जाल्यार जियेतलो आनी म्हजे थंय जियेता आनी म्हाका स्वत मानता तो सासनाक मरचो ना दुरेका मागणी फाटी आमचो जप जातलो तुजे लागीं मागता हांव आयक आमकां लाजराच्या फंडार तुरोडलो सोमिया आमची दुखां पसून काड आमचो जप तुवें मेल्ल्यांक जीवन केलाय आमच्या बाबाक सास्तीक जिवीत दी आपलें पाप रोडटल्या सोराक तुवें सोर्ग बसायलोय आमच्या बाबाक तुज्या राज्यांत घे आमच्या बाबाक पवित्र स्थाना वरवीं नितळ केलोय आनी पवित्र तेलान ताचेर मोर मारली तुज्या भगवंताच्या जोम्यान तिका एकठांय ताका एकठांय आमच्या बाबाक तुज्या कुडी रक्ताच्या पवित्र जेवणान बसलोय ताका तुज्या सोगींच्या जेवणाक बसोय आमच्या बाबाच्या मरणा वरवीं आमी दुखेस जाल्यांव बावर्ताची बुजवणे आनी सास्तीक जिवताच्या बरवाशान आमकां धीर दी सगळे आतां आमी जेजू शिकवण पात्र म्हणुया सर्वेस्परा आमी तुजे लागीं प्रार्थाव तुज्या मेल्ल्या चाकराची रजिनाची काकलोत कर आपल्या कोण्याची शिक्षा ताका दिवं नाका कित्याक तुजी खुशी पाळोवंक ताका मन आसलें खऱ्या बावार्थान हांगा ताका बावार्थ्या थंय एकवटायलो त्याच परी तुजे कागुतीन स्वर्गी देवाच्या देवदूताच्या वरांत ताका स्वागत मेळो क्रिस्त आमच्या सोमिया वरवीं सासनाचो विश्व सरस्वत ताका लाभोय Tu jeni jivi
Thank you.